Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sequera and these are the headlines. Despite repeated complaints, Shiroda Panchayat and Health Department failed to act as garbage piles up near residential areas, creating a major health hazard. Locals demand urgent intervention. Now for the news in detail. The Shiroda Panchayat and her local health department have come under fire for the negligence in addressing a growing health hazard. Despite multiple complaints about garbage accumulation near residential areas, no action has been taken, putting the lives of locals at risk. Let's take a closer look. One such complaint was filed by Raisa Khan from Bhati Shiroda, who has been battling this issue for over a year. For the past year, piles of coconut husks, food waste and garbage have been dumped right outside Razia Khan's house. Despite repeatedly informing the Panchayat and the health department, no action has been taken. The result? Stray animals roam freely and the area has become a breeding ground for mosquitoes, putting residents at risk of diseases like dengue and malaria. The previous MLA had also raised concerns, but nothing has changed. माझ्या घराच्या साइडीक त्यांच्यानी आज एप्रिल काय मेच्या महिन्यांनी हाडून तेमी कचरो घालपाक लागला, बस स्टँडाचेर बंद करून हांगा हाडून घालपाक लागला. त्याच टायमार तांकां हांवें विचारलें, हे तुमी आतां कचरो कित्याक करतात, कित्याक लागून? ना मातशें काडटली आमी म्हणपाक लागलो. काडटली आनी व्हरतली. मागीर तेंच्यांनी 8 दीस पासून ट्रक हांगा हाडून दवरलो आपलो, कांय कचरो काडना, कांय ना. मागीर हांवें कौन्सिलराक फोन केले, पंचाक फोन केले आनी तिका हांवें आपयलें पंचाका फोन आनी तिका आपयलें आनी तिका सांगलें, हे पळय तिणें येवन सगळो फोटो बिटू काडलो, पळयलो आनी तांकां इन्फॉर्म केलें खंय तेणें वचून. मागीर हांवें ताका मेघश्यामाक फोन केलें, करीत गेलें. हांवें म्हणलें, कितें रे तुमी कचरो काडना? काडटली म्हणपाक लागलो. काडटली म्हणून जाली. पावस स्टार्ट जालो. पावसान खंय ह्या सायडीन खंय उदकाची रास काय आमी नाहली, आमी वेकेशनाक गेल्ली आहली. आनी येवन पळयल्या जाल्यार आज तशें आतां 1 इयर जायत येयलें तेंच्यांनी कचरो काडना. काडटकूच असली घाणी जाता आनी किमसां इतली भरता भितर घरांत आमच्या येवन टेबलाचेर बसपाक जायना थंय. आनी तेतूंत इतले गायो, इतले सुणे, दुकर बी तेंच्या मदीं आनी त्या गायांनी सगळो धुल्लो उडयतात हांगा आनी सगळे नाशार जावन रस्तो आख्खेर. Frustrated with the lack of action, Razia has once again called out the Shiroda Panchayat for its irresponsibility. The health minister is known for his strong stance on sanitation issues, yet his department seems to be ignoring this serious problem. The question remains, why is the health department failing to act despite repeated complaints? आता कचरो उडयला पळय हांगा लागीं देवूळ आसा न्ही, देवळाचेर इफेक्ट जायना. लोक आमच्या दारांतल्यान अशी वयता, ही वाट एक्चुअली वचपाची देवळा शॉर्टकट वाट आहे तेंची. ती वयता आसतना नाकाक धरता अशी करून, अशी नाकाक धरून वयता थंय. आतां बी पळय घाणी स्टार्ट जाले आतां आनी तेंच्यानी नाकाक धरता आनी वयता ती भुरग्यांक बी घेवन. आपल्या इस्कॉलाची ट्युशनाची भुरगीं येता ह्या सायडीन, ती बी तांकांय कितले पाड हांगा अशें करून हें करपाक. आनी रस्त्याचेर लोक थंय रावतात त्या गायांक भिवन. ते बैल असतात ते व्हडले शिंगो घेवन ती एक दुसऱ्याक मारून झगडटा ती हांगा. तांकां भुरगीं बी भिवन थंय रावतात वचोन. तांकां इतलेंच आसा, तांकां जाय न्हू ही पंचायती कडेन गाडी दवरा आनी डेली वेजेचे लोक आसा न्हू तांकां भरून घेवन डे बाय डे यूज करा मरे. तुमी भितर घालात न्हू तो कचरो व्हरून. नवो संसोडो तयार जालो आतां हांगा. Meanwhile, former MLA Mahadev Naik personally visited the affected area to assess the situation. Expressing deep disappointment, he slammed the health department's careless approach and criticized their lack of urgency in addressing public concerns. Speaking to the media, he made his frustration clear. तर ही जी दादागिरीचे हांगा जें कितें चल्लां तेका टायमार शिरोडाच्या लोकांनी जागे जावपाची वेळ आयिल्ली आसा. आनी म्हणून एक वेळार 2007 ही दादागिरी 10 वर्सां खातीर संपूर्ण नश्ट केल्ली. आयज ती परत वयर सरले कडेन आसा. आनी म्हणून हांव मंत्र्याक रिक्वेस्ट करिना, कारण ते सगळे एकच आसात. पंचायती तेजे कडेन, मंत्री तो बाकीच्यो सगळ्यो गजाली तेजे कडेन. आनी म्हणून आज हांकां सर्वसामान्य मनशाक शिरोड्यान वाली नांव आसताला. त्या खातीर हांव एक ल्हानसो म्हजो सपोर्ट जो आसा तो ह्या वाड्या वयल्या लोकांक दिवपा आयला आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की तुमच्या माध्यमांतल्यान हे जें कितें हांगा चालू आसा, तुमी आसतना 2 जाण हांगा कचरो ओडून गेले. हांगसरलो ट्रक आसा तो चलना. हांगसरले घरांतल्यान जे कचरो कलेक्शन आसा तेंय जायना हे एरिये भितर. आनी म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हाका खात्री आसा की सरकाराचे दोळे उगडटले, आरोग्य खात्याचे दोळे उगडटले आनी आरोग्य खात्याच्या
ज्या अधिकाऱ्यान आमच्या शिरोड्या हांवें जे एक बरें प्रशस्त अशें हॉस्पिटल बांदलां तेंचे कंप्लेन केली उपरांत तेंचें कर्तव्य आशिल्लें की तेणें हांगा येवन पळोवन तेजेर त्वरीत कारवाई करपाची गरज आसा ती जायना. वयल्यान तांकां ते विचारतात तुमकां कोणा मलेरिया जाला काय आनी कितें जालें मलेरिया जालो म्हणून सोदूं येतलें काय म्हणून. Krishna Naik and Muzaff Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Today, Goa marks the 114th birth anniversary of Babasaheb Bandodkar, the first Chief Minister of the state. Various programs were held across the state to honor his legacy. Politicians, youth and citizens gathered to pay tribute to the leader with several ceremonies including floral tributes at his statue. Across Goa, Bandodkar's ideals were celebrated through different programs. भाऊंचें योगदान सातत्यात विविध क्षेत्रात विशेष उल्लेख व शैक्षणिक क्षेत्रातलो सातत्यात गोंयकार सगोदीत काडटा. भाऊची याद ही कायमची गोंयकारां खातीर उरतलें. फक्त भाऊची समाधी आमी पुन्हा एकदा ती रिपेर करपाक येतले, रिनोवेट करपाक येतले म्हणून थंयसरलो कार्यक्रम करून हांगासले दोनूय कार्यक्रम जुन्या सचिवालय आनी नव्या सचिवालया जवळचे दोनूय कार्यक्रम आमी केले. फुडल्या वर्साच्यान समाधीचेर कार्यक्रम जो सातत्यात जाता तो कार्यक्रम जातलो. परत एकदा हांव भाऊच्या स्मृतीक आदरांजली दिता आनी आमी जी समाधी तांची आसा तांच्या फॅमिलीक ज्या पद्दतीन रिक्वेस्ट केल्या तितक्या बेगिनात बेगीन तशाच पद्दतीचो समाधी जी आसा पळय ती सरकार उबी करतलो. हांव परत एकदा भाऊंची आज समेस्त गोंयकारांच्या वतीन याद करता, उगडास करता. तांच्यांनी कार्य जें काम गोंय सरकार गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंया खातीर केल्लें तें बी आज याद. मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जे स्कुलांनी आहा हे मॅक्सिमम स्कूल्स इंग्लीश जे चालू आसा तितून आपल्या भुरग्यांक घालतात आनी प्राथमीक शाळा जे आहा सरकारी ह्यो सगल्यो कोंकणी आनी मराठी हितून शिकयता आनी हितून प्रॉब्लेम खंय जाता ते सांगता तुका. आमची नीज गोंयकाराची जी भुरगीं आहा ती वयता आनी आपल्या भुरग्यांक व्हरोन बरे बरे स्कुलांनी घालता. ही भाऊसाहेब बांदोडकरान जी शाळा चालू केल्ल्यो त्यो जर तर फुडें आमी सुरवात चालूच दवरूंक सोदता. जे गोंयचे पॉप्युलेशनूय वाडलेलें आहा ते इंग्लीश मिडियम कर आनी हो वाद काबार कर. जो भाशेचो वाद आहा हो सेपरेट आसूं न्ही, तो हितून मिक्स करिनाका. आयज कशी बघता आमी सदांच भाऊसाहेबाचो उगडास करता म्हणून ताणें खूब काम केल्लें आसा गोंया पासत त्या पासत हो आमी मान आनी रेस्पेक्ट दिता ताका आनी वसत हे आमच्या गांवच्या लोकांनी ताका मान रेस्पेक्ट दिवपाचो. जे राष्ट्रीयत्व आनी गोंयकारांक जे आमकां जे जाणून घेवंक जाय आसलें हे आमचे भारतीय राष्ट्रीयत्व कितें पळय ते फक्त आमी भाऊसाहेब मुख्यमंत्री जालो म्हणून आमकां हे प्राप्त जालें सगळें ज्ञान आनी ज्ञान. आणि अशा या भाऊसाहेबाच्या कर्तृत्वाक आमी नेहमी वेळोवेळी आमी मागणी केल्यो. मोपा एअरपोर्ट, अटल सेतूचे त्या शिवाय युनिव्हर्सिटीचे अशी कैक नांवां आमी आपली मागणी केली सरकारा कडेन. म्हणून आतापर्यंत तेणी केन्नाच ह्या हेजेर लक्ष घातलें ना आनी आमची मागणी केन्ना पूर्ण जाली ना. आणि त्या शिवाय जर अशा महान व्यक्तीच्या आमी जर तुम्ही मरणोत्तर तुम्ही जर सगळं मान सन्मान करतात तर म्हणटा तो पद्मश्री, पद्मभूषण, पद्मविभूषण आणि भारतरत्न ही जी तुमची जी पदां आसात ती अजूनही तुमचा वेळ होतो ना मरणोत्तर तुम्ही जाहीर करून त्याचा मान सन्मान करूया. त्याचा मान सन्मान म्हणजे गोंयकारचो मान सन्मान ठरतलो अशी तुमच्या गोंयच्या सरकाराकडे मागणी करता. भाऊसाहेबान जे गोंया खातीर जे कार्य तेजे सबंद गोंयभर जे कार्य त्यांनी केलां प्रत्येक वाठारांत ज्यो शाळा तेव्हा त्यांनी शाळा सगळ्या वाठारांत त्यांनी शाळा दिल्यो आनी सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी ते बरे क्रीडा पैकी आशिल्ले. खूप संकट आयली पण त्याच्या प्रेरणेन आज तो गोंयांत एकाच चिन्हाची सातत्यान विधानसभेत आजपर्यंत अस्तित्व दवरून आसा. कारण त्याची प्रेरणा ही खूप मोठी आशिल्ली. पूण आज जी भुरगीं हांगा आयला तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की त्यांनी रनिंग रेसान पार्टिसिपेट जाले आनी परत एकदा भाऊसाहेब बांदोडकर जे आमचे पहिले मुख्यमंत्री आशिल्ले त्यांचे आदर्श जे सदांच आमी तेंचे घेवन सगळ्या यूथ जे आज आसा त्यांचे आदर्श घेवन तेमी फुडें वचचे. जेन्ना हांव आमदार जालो ते पासून तेंचे विचारा प्रमाणे फुडें सरता. तेंचे
तांकां एक लिडर सजमून म्हणजे एक विजन तेंचे जे आसलेले ते विचारान फुडें सरपाचो प्रयत्नय करतात. आयज आमी मांद्रे मतदारसंघात वेगळे वेगळे कितलेशेच गोष्टी घडोवन हाडटात. प्रत्येक क्षेत्रात म्हणजे ल्हान भुरगीं आसूं, ज्येश्ठ नागरीक, महिला आसूं किंवा वर्किंग सेक्टर आसूं, सगळ्यांक वांगडा घेवन त्यांच्या मना प्रमाणे तांकां जाय तशें आमी वावरपाचो प्रयत्नय करतात. आयज जे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे विचार जे आसले शिक्षणाच्या फिल्डान ते म्हणजे तेंच्यांनी फ्री एज्युकेशन स्टार्ट केले. ह्या वेळार म्हाका उगडास येता आमचे माजी आमदार परशुराम कोटकर दादांचे. ते आमच्या मदीं ना. त्यांच्या स्मृतीक आमी सगळे वंदन करूया. गोव्याचे पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर यांची नेमणूक झाली. भाऊसाहेबांचा एक विचार होतो की बहुजन समाजाचे जे लोक असत त्यांची उपेक्षा होता. त्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यांक प्राथमिक शिक्षण मेळना ना. याच्यासाठी भाऊसाहेब बांदोडकरांनी दारोदारी वाड्या वाड्यार प्राथमिक शाळा सुरू केल्यो. शिक्षणानंतर नोकऱ्यो जायो याच्यासाठी भाऊसाहेब बांदोडकरान मद्रास रबर फॅक्टरी, सिबा गायकी, खत कारखानो, MPT असे निरनिराळे कारखाने सुरू केले. गोवा मेडिकल कॉलेज सुरू केला. कला अकादमी चालू केली. असे निरनिराळे भाऊसाहेबांनी आमचे इतकेच कर्तव्य की सगळ्या मांद्रेच्या लोकांक, भाऊच्या प्रेमींक, पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक खबर आहा, गोंयच्या कार्यकर्त्यांक खबर आहा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष म्हणजे कितें पळय तो, आनी तो थोर विचारांनी भरलेलो आसा. म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरान जे प्राथमिक शाळा हांगा सुरू केल्ल्यो तेचो परिणाम असो जालो की 50 वर्षानंतर शिक्षणाची गंगा व्हावत झाली आणि शिक्षणाचा जो त्यावेळेचा झरो किंवा त्यावेळेची गंगा आज महासागराच्या रूपाने आज हरभरान दिश्टी पडटा. अनेक गावांनी दिश्टी पडटा आणि ताका लागून आयच्या विद्यार्थ्यांक त्याचो खूप फायदो जाता. पालक शिक्षक संघ आणि प्री प्रायमरी आणि प्रायमरी म्हणजे 2री पर्यंत असा जो फाउंडेशन विभाग आहे यांच्या संयुक्त विद्यमाने आयोजित केला आहे. या कार्यक्रमात परत एकदा आपल्या सर्वांचं स्वागत आणि सर्वांनी उत्स्फूर्तपणे ह्या वेगवेगळ्या खेळात भाग घेऊन आज आपल्या या संकुलामध्ये बाहेर गावच्या, बाहेर शहराच्या मुलं इथं शिक्षणासाठी येतात. ते सर्व आपल्यासाठी अभिमानास्पद गोष्ट आहे. जसं सांगितलं की आपल्या या संकुलामध्ये चांगल्या शिक्षकांचा भराव आहे. इथं आपल्या शाळेमध्ये फक्त शिक्षणावर भर न देता तर बाकीच्या ज्या जोड गोष्टी आहेत, जशा ॲक्टिव्हिटीज आहेत, त्याच्यावर पण टाइम टू टाइम त्या घेतल्या जातात. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather forecast. IMD has extended its heat wave warning by a day to Thursday, cautioning that temperatures will hover between 35 and 37 degrees Celsius. There is still no clarity on when the heat wave will subside, so expect sweltering conditions to persist through the rest of the week. While Thursday offers little relief, there is a chance of light winds in the afternoon that could slightly ease the impact of high humidity. Temperatures will remain steady, with IMD predicting a maximum of 36 degrees Celsius and a minimum of 24 degrees Celsius. Some inland areas may record slightly higher values. Humidity is expected to remain high, pushing the real feel well above 40 degrees Celsius, especially in the afternoon. Citizens are advised to minimize sun exposure, stay hydrated, and wear light, loose-fitting cotton clothing. Heat wave warning extended to Thursday. IMD says maximum to hover between 35 and 37 degrees Celsius. Dry weather to prevail for next 5 days. Maximum and minimum temperatures on Thursday, 36 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Clear skies on Thursday with haze likely in the morning. No warnings for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.